करो तुझेर आमी तिगोट रावता देवा तूच आमचो किल्लो तुज्या कामाक आसरो म्हाका बाबा पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना बाबा पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याची जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवूट तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या भयणी भावानो आयज तावन आमी बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे परबेक 9 दिसांनी तयारी नोवेना सुरू करता सगळ्याचो सर्ग आनी संवसाराचो आनी तातूंत आसा ते रचनेचो ओरोम जावन आसा त्रिएक देव ह्या पासत सुरवेकूच विशय घेतला असो जेजूच्या पावलांनी बागीवोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन त्रिएक देवा थंय एकचार थिरावया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमी बावतीस घेतला आमी आमचे मीस आनी मागणी सुरू कोत्ता आनी ह्या स्त्रीत्वेच्या नांवान आशिर्वाद घेता जसो बागीवोन फ्रांसीस शावेर त्रिएक देवा थंय एकचारान जियेलो तशींच आमी जिवंक आमकां करपा ह्या मिसाचे भेटेन मागुया हेच देणे आमकां मागतना भाव भयणो आमची जोण एकल्याच्यो गरजो देवा मुखार आमी हाडुया त्याच बागेवन फ्रांसीस शावेराची मजूतीन आमच्या घोराब्यांचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर आमच्या तरणाट्यांचेर आमची जायतीं पयस आसात भायल्या गांवांनी घोडी काम करतात तांचेरूय आशिर्वाद मागुया करीत भाशेन पिडींत बोडलिकेंत आसात तांचेय पासत आमी मागुया आनी आमची भेट देवाक मानतात तसलीच जावंक जायते पावट भाव भयणो जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमी चुकता त्याच दोनूय देवाचें हे वेळार बोगसोणें मागून हे पवित्र मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया काळजाची दूख धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पत्की सोर पदवेदार देवा तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध सोत बागेवन सदांच संकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं सुमया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सुमया काकलूत कोर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा एंड्रू आनी ताच्या बागेली रक्त साक्षांनी बाबार्था खातीर कॉस्ट सोंसून आनी मोरो पुर्यान बाबार्थान तीर रावन संवसाराचेर जैत वेलें त्या दिसाचो आमी भक्तीन उगडास करता तांचें जैत संतोशान समरुमून तांची देख घेवन बाबार्थान तीर रावंक आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक
प्रकाशनीच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवावान आनीक एक देवदूत स्वर्गांत तावन दिवन येता तो पळयलो. ताका व्हड अधिकार आसलो आनी ताच्या तेजान सगलो संवसार जिकजिकलो. ताणें व्हडल्यान बोबाट मारली. तें पडलें, मोट्टें बाबिलोन पडलें. तातूंत आतां देंवचार आनी मेळीं भुतां वस्ती करता. सगळे जिन्साची ओलशिकोनी आनी भिरांकूळ सुकणीं थंय जियेतात. उपरांत एका बोलीश देवदूतान दांतयाच्या पेडा सारकें एक फातर घेतली आनी अशें म्हणलें, सोमदिरांत अशें म्हणून सोमदिरांत उडयली. मोट्टें बाबिलोन शार हे पोरी एकाच फारान नेटान शेवटून पडटलें आनी तें केन्नाच आनीक नव्यान दिश्टी पडचें ना. विणो वाजयतल्यांचो आनी वाजोत्र्यांचो नाद, पिल्लूक आनी तुत्तुरी वाजयतल्यांचो आवाज आनीक केन्नाच तुजे भितर आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर कसलेच तरेचे कलाकार आनीक कदीच दिश्टी पडचे नात. तुजे भितर दांतयाचे आवाज आनीक कदींच आयकूंक येवचे ना. तुजे भितर दिव्यांचो उजवाड आनीक कदींच लोकलोकचो ना. तुजे भितर व्हंकले न्हवऱ्याचो ताळो आनीक कदींच आयकूंक येवचो ना. कित्याक तुजे वेपारी संवसाराचे कुंवर आसले आनी तुज्या गाडयांनी अशें सगळे राष्ट्रांक फसयलीं. तेन्ना एक व्हड उरपोंजीची बोबाट स्वर्गांतावन हांवें आयकली. सर्वेस्पराक जोय, तारोन, मोहिमा आनी पदवी आमच्या देवाक. ताचे निर्णय सात्वीक आनी न्यायीक. आपले पोजडपणान संवसार मेलयला त्या नावदीक कोलवंतांक ताणें कास्त लायली आनी आपल्या चाकरांक जिवेशी मारल्यात तांचो ताणें सूद घेतलो. आनीक एक पावट ताणें बोब मारली. सर्वेस्पराक जोय, तांचो धुंवर सासणाच्या सासणांक वयर चडत आसा. उपरांत देवदूतान म्हाका सांगलें, अशें बरय, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपोवणें घेतलां ती सुभागी. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. म्हणुया, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान येतोर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. सोबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. तो गवली आमी ताच्यो शेलयो मोयपासान चोरून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरजा. सोबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. ताचे दारवोंटे काडून येयात, ताच्या मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात. सगळीं बरोबर गायात नोमान. सोबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माई मोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिनकेचे पिनकेन तो विस्वाशी. सोबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक
आपयल्यान ती सुभागी शुभ वर्तमानाक उबी रावया. गोठ रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोरवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, जेरुसल्याक फौजेंत वेडो घालो तुमी पळयतली तेदना तांचे गोट्टाण लागीं पावलां म्हूण समजात. तेदना जुदियांत आसात तांणी दोंगराचेर पळून वेचें आनी शारांत आसात तांणी भायर सरून वेचें आनी खेड्या गांवांनी आसात तांणी शारा भितर वेचें न्हय. तर बरयलोलें आसा तें सगलें पाळून येवचे खातीर सूत घेवचे दीस हे. ते दीस येतोच गोरबेस्तींचे आनी बाळकांक दूद दितोल्यांचे कोटा. देशाचेर व्हडले संकोश येतले आनी हे सोस्तीचेर रागाची शिरोट उप्रासतली. ती तोरवारींनी मरून पडटली आनी तांकां कैदी करून सगळ्या लोकां मदें व्हरतले आनी विदेशांचो काळ बरोसोर विदेशी जेरुसल्याक पांयां तोळा मोस्तितले. सुर्या, चंद्रीम आनी नोखेत्रांचेर खुणा जातल्यो. सोमदीर आनी ताची लारां गोरसतात ते पळोवन संवसाराची कुळां गाबरोवन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. पृथ्वीचेर येवचें आसा ते विशीं डुबडुबून मनशां मरतलीं सुकून आनी अंतराळाच्यो शक्ती कोलकोलतल्यो. तेदना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडल्या दबाज्यान कुपावेल्यान आयलोलो ती देखतली. हें घडोवंक सुरू जाता तेदना घोट रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भयणी बाबांनो, वेदी सेवकांक एक दीस कोमनेवाच्या संस्कारा विशीं शिकवण दितना हांवें अशें म्हळें, जाणान भुरग्यांनो, आमच्या कोमनेवा दिसा आमी जेजूक घेता आमच्या काळजान, आमी जेजूक घेता आमच्या जिवितान. एकल्या भुरग्यान हात वयर काडून म्हळें, फादर, म्हजी ग्रँडमदर सांगताली आमी जेजूक घेता इतलेंच न्हय, आमी जेजूक घेतल्या उपरांत जेजू आमकां घेता. जेजूक हांव म्हज्या काळजान घेता आनी उपरांत जेजू म्हाका आपले वेंगेन घेता. ह्या भुरग्याचो जाबाब म्हाका बरो लागलो. कम्युनियन एकचार म्हणजे हांव जेजू सोवे आनी जेजू म्हजे सोवे. आयच्या ह्या पयल्या नोवेनाचो विशय जेजूच्या पावलांनी बागेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन त्रिएका देवाताय एकचार थिरावया. हो विशय आमकां एकचारान
कम्युनियन ह्या जिविताक आपयता. आमचो बिस्म साहेब ह्या वर्साचे गवळीक चिटीन देवाताय आमचो एकचार कम्युनियन कसो जातलो हाचेर उतरावून 3 तोरां सांगता. पयले सुवातेर मागण्या वरवीं जावं हे मागणे आमच्या खासगी जिवितान, आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान एक समुदाय कशी फिरगोस कशी जेन्ना आमी मागणे कोत्ता तेन्ना देवाताय आमचो एकचार जाता. दुसरी वस्त बिस्म साहेब म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचून. जेन्ना हांव पवित्र पुस्तक वाचतां हांव जेजूचें जिवीत नियाळटां. भाग्योत आगुस्तीन म्हणटालो जेन्ना हांव पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना हांव जेजूक पळयतां. आनी तिसरे सुवातेर बिस्म साहेब म्हणटा संस्कारा वरवीं वेगवेगळे संस्कार आमी घेता तेन्ना आमकां तयारी आसता आनी ही तयारी आमकां एके भाशेन तयार करता, आयती करता. देवाची कृपा, देवाची जोरीतली कृपा घेवंक. मोगाच्या भयणी भावांनो, देवाच्या एकचारान तर आमी नाव, देवा सोबेतून आमचो कम्युनियन ना जाल्यार कितें घडटा? आयचें देवाचें उतर आमकां जबाब दिता. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें. ह्या वाचपान 2 आवेसवरांतलें वाचप घेतलेलें आसा, 18वो आनी 19वो. 18व्या आवेसवरांत आमकां अशें आयकूंक मेळटा, देवदूत बोवाळ मारून म्हणटा, मोडलें मोडलें शार मोडलें. आनी ह्या शार मोडल्या उपरांत कितें घडटा? ह्या शार मोडल्या उपरांत देंवचार आनी वायट वस्तू थंयसर वस्ती कोत्तात. 18वो आवेसवर आमकां उगडास कोत्ता आमी तर देवाच्या एकचारान नाव, देवा सोबेतून आमचो एकचार ना जाल्यार आसा फकत निसणटण, गोट्टाण आनी मरण. जाल्यार 19वो आवेसवर आमकां थंयसर मेळटा, जी कोण देवाच्या एकचारान आसात बोडवो उच्चारून म्हणटा, सर्वेस्पराक जोय जोय. कित्याक ह्या सगळ्या मनशांक देवान सोडयल्यान आनी ती आज स्वर्गा राज्यान देवाची मोहिमा गायतात. कित्याक ती देवाच्या एकचारान जियेतात. आयच्या शुभ वर्तमानान भाग्योत लुकास आमकां तेच दिशेन आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक उलो करता. ह्या आयचें शुभ वर्तमान शेवटाच्या काळाक कितें घडटलें आमकां उगडास कोत्ता. जी कोण देवाच्या एकचारान जियेतात, जी कोण देवाच्या संबंधान जियेतात तांचें जिवीत कसलें? तांचे जिवितान गोट्टाण ना, मरण ना. ती सगळीं देवा थंय जियेतात. देखून तो म्हणटा, हो जावन आसा आमचो तारणाचो दीस. तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात, कित्याक तुमी देवाच्या एकचारान जियेतात. आमचो शेवटाचो काळ आमी तर देवा थंय एकचारान आसाव जाल्यार तारणाचो दीस जातलो, ना जाल्यार आमकां तो गोट्टणाचो आनी निसणटणाचो दीस जातलो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी तर हांगासर आजारांनी एकठांय जाल्याव जाल्यार भाग्योंत फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक. कित्याक भाग्योंत फ्रांसीस शावेर हांगासर जावन आसा एकचाराची खुणा. कित्याक तो देवाच्या एकचारान जियेलो आनी एकचाराची खुणा कशी, मिला कशी, ताका आमी आज लेगून आमचे मदें आमी म्हणटा भाग्योंत फ्रांसीस शावेराची कूड आमचे मदें आजून आसा. कित्याक देवाच्या एकचारान तो जियेलो आनी एकचाराची खुणा कशी देवान ताका आमचे मदें दवरला. होच भाग्योंत फ्रांसीस शावेर आमचो एकवट घडटा. देखून आमी गोंयचीच न्हय, गोंया भायली लेगून हांगासर एकठांय जाल्याव क्रिस्तांवूच न्हय हेर धर्माची लेगून हांगासर येतात. कित्याक भाग्योंत फ्रांसीस शावेर आमचो एकवट घडटा. जाल्यार भाग्योंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमी देवा थंय आमचो एकवट जोडूंक जाय. जे भाशेन भाग्योंत फ्रांसीस शावेरान एकवटान जियेलो, एकचारान जियेलो, देवा थंय एकचारान जियेलो जाल्यार आमी ताच्या पावलांनी चलून जेजू सरशी पावूंक जाय. ही एकचाराची खुणा कशी आमच्या जिवितान ह्या नियाळा वरवीं कितें घेवया? देवा थंय आमी एकचार कोत्तले जाल्यार मागणें करुया. पूण मागण्याहून गरजेचें आमचो एटिट्यूड मागण्यांत. जेन्ना हांव मागणें कोत्तां म्हजें धोरण कसलें? हांव मागणें कोत्तां करूंक जाय म्हणून, हांव मागणें कोत्तां तो टायम टेबल म्हणून, हांव मागणें कोत्तां दुसरो कितें म्हणटलो, दुसरो कितें विचारतलो हाका लागून न्हू.
म्हजो एटिट्यूड गरजेचो, म्हजें धोरण गरजेचें, म्हजो आवेस गरजेचो मागणें कोत्ता जाल्यार आयज हांव हांगासर आयलां जाल्यार नोवेनान वांटो घेता जाल्यार कित्या खातीर? मागीर फेरयेन भोंवंक जाय, काडयो बडयो घेवंक जाय, चणे घेवंक जाय, फुलां घालूंक जाय, वाती दिवंक जाय म्हणून ना. हांव तर मिसांत आयलां, हांव तर ह्या नोवेनान वांटो घेतां भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची भोक्ती करून आमी सगळीं एक दीस जेजूशी पावूंक. धोरण गरजेचें, आवेस गरजेचो, आमचो एटिट्यूड गरजेचो मागण्यांक देखून पॉझिटीव एटिट्यूड मागण्यांक क्रिएट करुया. दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक वाचुया. भाग्यवंत हांवें सांगलां ते भाशेन भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटा ह्या पानांनी पवित्र पुस्तकाच्या आमकां जेजू मेळूंक जाय. म्हणजे जेजूच्या तत्वां मुल्याचो परमळ आमी पवित्र पुस्तक वाचल्या उपरांत आमकां मेळूंक जाय. पवित्र पुस्तक जायते पावटी वाचलां आसतलें तुमी, ताचे श्लोक तुमी बायहार्ट जाणा आसतलीं. ताचेहून गरजेचें जेजूचें जिवीत जियोप, टू लीव हीज वर्ड. आमी तर जेजूचें उतरां जियेनाव, जेजूची तत्वां मुल्यां जियेनाव जाल्यार पवित्र पुस्तक वाचलें जाल्यार निर्फळ जातलें. कित्याक जेजूच्या तत्वां मुल्याचो परमळ म्हज्या जिवितांत ना. आज आमी समरण कोत्ता भाग्यवंत आंद्रू आनी ताचे सांगाती व्हिएतनाम देशांत जायते कोश्ट भोगचे पडले, दुमाळो भोगचो पडलो आनी शेकी तांच्यांनी मरणांत रोगतान आपल्या भावार्थाचें बी शिंपलें. हो जावन आसा जेजूच्या उतराचो आनी जिविताचो परमळ ती एकामेकाक दिवंक पावले. आमी तो देवाचें उतर वाचता, देवाच्या उतरान आमकां जेजूचें जिवीत दिश्टी पडटा जाल्यार ह्या जिविताचो परजोळ आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर आमी देवाचें उतर वाचल्या उपरांत ते जिवितान नियाळ्ळ्या उपरांत आमी संस्कार जावया. बिस्म साहेब म्हणटा ह्या संस्कारांनी आमी वांटो घेतल्या उपरांत ताची कृपा मेळटा. ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमी दुसऱ्यांक संस्कार जावया. लेट अस बी द सॅक्रेमेंट ऑफ जीजस टू दी अदर. आयज घोडी आमी हांगासून बाजारांत वेतोल्या, कामाक वेतोल्या, वेगवेगळे सुवातेर वेतोल्या. हांवें जेजूचो रूपकार दुसऱ्यांक जावंक जाय, दुसऱ्याक हांवें जेजूचो संस्कार जावंक जाय. तेन्नाच की भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या पावलांनी चलून आमी जेजू सोरशी पावूंक जातात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेजून एकचार घडलो तोच जेजू ह्या वेळार ह्या विधीचेर उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जातलो. ह्या जेजू लागीं मागुया. ह्या जेवणा वरवीं आनी किरीत भाशेन ह्या मिसाचे भेटे वरवीं आमचे मदें क्रिस्तांवां मदें हो एकचार घडोवन हाड म्हूण सगल्यांक ही कृपा हें बळ ह्या मिसांत मागून घेवया. उबी रावया. देवाच्या उतराचे मोडणींतल्यान आमी कशे जेजूचे पाटलावदार जेजूक गोवाय जावंक जाता ताचेर आमी नियाळ केला. हेंच आमकां करूंक आमकां कृपा बळ आमच्या चालत्या जिविताक देवाचो आदार मागून ही आमची खालती मागणी देवाक आमी उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी हेर धर्मीक वडिलांनी आपणेच स्त्रियेक देवाच्या एकचारान जियेवन पोरजेक हो अनुभव वांटून जेजूच्या आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या पावलांनी चलूंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी वडिलांनी दर एका नागरिकाक आपलो धर्म जियोवंक आनी परगटूंक आडकोळ न्हय बोगोर सोंपेपणान दिवंक आनी वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकां मदें फूट घाली नासतना एकचारान समाजाच्या बरेपणान पासत वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. संवसारांत कोवीड आनी हेर पिडा संपूंक आनी देशा मदें
शांती येवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या दिसपोट्या मागण्या वरवीं आनी मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमी आनी जेजू बरी खबर परगटचो वावर करतात त्या खात्यान आनी भावा भयणांनी त्रिएक देवाच्या एकचारान वाडोवंक पवित्र आत्म्याचो आदार बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. बापा, ही आमची मागणी तुका आमी उबारल्यान तुजी दयाळ काकुतीन आनी मोगान आमकां कितें फावो तें गरजेचें सदांच दी आनी खेरीत भाशेन तुज्या पुताचो पाट लावदार ओदीक निंतवायन करून आमी तुजींच भुरगीं कशीं दुसऱ्यांक गोवाय जावंक तूं आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नवी. म्हजे भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव पवित्र बापा, तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समोर पिता. ती तूं दोयाळायेन मानून घे आनी तीर बोवार्थान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकां घोटाय दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसो. आमची कारज ओबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन बसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. एंड्रू आनी ताच्या सांगाती रोक्त साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोगतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड सोपूर्णायेन पोड जोडायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुवे निरंतरी
संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धरून इन देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कॉस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावळदाचो घोट पोर घोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गोंवडे बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तूं तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्यांची खेरीत भाशेन म्हापसा वारादांत रावतल्या दर एका कुटुंबाची, दर एका याज्ञिकाची, माद्रीची दया कर म्हूण आमी मागता.
आंकवार मारये देवाची माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोन दुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत, सर्वोदवेदार बापा, सर्वोंदर आनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आपले गोवाय जावंक जेजू आमकां आपयता आनी ताणेंच आमकां म्हणा तुमकां एकलो हांव सांडचो ना. आपली गोवाय दितना तो म्हणटा हांव तुमकां एकलो सांडचो ना, हांव तुमचे बरोबर सदांच आसतलो. ह्या पवित्र कुमन्या उदेशी आमच्या लागीं तो एकवटान आमकां आमचो लागीं एकवट करता आनी आमकां घोटाय दिता. हे भाशेन ताचे आमी गोवाय जावंक तोरेंच ताचें घोटायेचें देणें आमी शिवंक वेतना हे देण्या खातीर देवाचे उपकार आठून सगळीं आमी बरोबर जेजूनूच शिकयलेलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान वतरेकता, तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. संसाराचे पाप काडले, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडले, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडले, आमकां शांती. ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. एकाच उतरान म्हाका भलायकी. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्यांक घेवंक फुडें सरचें. कुमन्याव शेवले उपरांत आमी मदें जाणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे ताणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. वे कैथोलिक जिन्होंने कलिसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
आतांच आमी जेजूक आमच्या काळजांत शिवला. आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणान ह्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सोर बोलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, कुर्साच्या गुटाची जाणबाय तुज्या रोक्त साक्षां उदेशी विचित्र तोरेन तुवें उगडापी केल्याय आनी कुर्सार जेजून भेटयलेल्या योदनांची गोठाय ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिल्याय. हे गोठायेन विस्वाशीपणी ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सोबेंत सोमेस्त मनशांचे सरभणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करचूंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट समोरुमलोल्या फादर टोनी सालेमा तशेंच देवाचें उतर परगटून प्रवचन केलोल्या फादर आगोस्तीन हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडवळ करतल्यांकूय आमी दिनवासता. आयज बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. आमची दिसपोटी मिसां हे परी जातली. सकाळीं 6, 7:15, 8:15, 9:30 आनी 10:30 वाजता. तशेंच सांजेच्या वेळार 4:45, 5 आनी 6 वाजता. 6 वाजताचे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळचे 6 ते 11 मेरेन आनी सांजेचे 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. फुलां भेटूंक सोदतात जाल्यार फुलांचे पयशे बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काची वचून ती दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून कळोवचें. फाल्यां नोव्हेंबराचे 25 बागियोन कातारिनाची परब जाल्ल्यान सकाळचे 10:30 वाजताचे मीस हांगासर जावचें ना. हे मीस 10 वाजता से कॅथेड्रलांत जातले. सगळीं उबी रावया. सर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे सांगाता आमी करुया. बागियोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. ओगेपणान आमच्यो गरजो बागियोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवा लागीं आमी उबारुया. सगळीं बरोबर. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावूं म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर
जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटाव आमेन. Gesù ci ha